घेऊन सच्चे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस आमच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रुसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडत दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचें देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करून दी. आज ह्या बुधवाराच्या दिसा देवाक आज आमी अर्घा दिवंक ह्या सकाळच्या वेळार आमी जमल्या. ताका आमी स्तुती करूंक ताका आमी वाकणूंक ताका आमी दिनवासूंक. हे अपुर्बायेचे उतार आयच्या दिसा उतार देवाचे आमकां म्हणटा की पळया देवाचे तो म्हणटा आयजाय चॅप्टर 42 वर्स 16 पळय अपुर्बायन म्हणटा की तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितालो. पळया तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितालो आनी वांकडे तिंकडे वाटो नीट करतालो. तांचे मुखलो काळोख उजवाडान हांव बदलितालो आनी वांकड्यो तिंकड्यो वाट्यो हांव नीट करतालो. आनी म्हणटा की हे हांव करतालो आनी केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. अपुर्बायेचे उतार पळय म्हणटा गे हे हांव करतलो आनी केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. वाचचें घडी बरं आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 16 हे घडी वाचचें आमी. हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो. हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो. तांकां वळखना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. कित्याक हांव सत हांव जिवीत जेजू म्हणटा. पण हांगा तसा हांव वाट हांव सत हांव जिवीत जेजू थंय आमी जेजू सांगत आमी चलोंक जाय. जेजू वाट जेजू सत जेजू जिवीत. त्या खातीर उतार म्हणटा की आयजाया प्रवाद्या पुस्तकांत हांव कुरड्यांक अपरिचित रस्त्यार चलयतलो. जेजून कुरड्यांचे थंय उक्ते केले. तांकां कळीत नासले वाटेन त्या सुम्यान तांकां चलयलें. बार्तिमेवचे दोळे उक्ते केले. बार्तिमेवचे एकच उतार जेजूचे काळजां थंय ओडून आयले. जेवसा जेजू तूं काकूतार जावन आसय. जेजू तूं दयाळ जावन आसय. जेजू काकूतारा म्हजी काकूत कर. एकच उतार म्हणजे जेजू म्हजी काकूत कर. जेजू म्हजी दया दाखय. जेजूचे काळीज कणवाळ्याचे जावन आसा. थंयच जेजू रावलो की ते करी जेवन तुजी खुशी. सोम्या म्हज्या दोळ्याक दिश्ट जाय. म्हज्या दोळ्याक दिश्ट जाय. उतार म्हणटा की हांव कुड्या अपरिचित रस्त्यार चलयतलो म्हणटा परतून तांकां वळत ना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो. पळया
तांकां वळखना त्या मार्गांनी वाट दाखयतलो पुकार म्हणटा की तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. बार्तिमेच्या दोळ्या मुखार काळोख आसलो संवसाराचे दृश्टीन. हे काळोख त्या दिसांतले कांय सोंसपातलो. जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत वडातळां बोब मारता. जेजूचे काळीज कणवाळ्याचे थंयच जेजू रावलो. हांगा इसाया प्रवादी म्हणटा की आमकां तांचे मुखलो काळोख उजवाडान बदलितलो. थोड्याच वेळांनी बार्तिमेच्या दोळ्यांक दिश्ट मेळ्ळी. उजवाड तो पळोवंक लागलो. त्या खातीर जेजू म्हणटा आपुरबायन म्हणटा की जॉन चॅप्टर 8:12 हर एक दिसा आपुरबायचे उतार हांव कितल्या बडे उतार वाचता आनी उसार ते वता. कित्याक म्हळ्यार जेजू आपुरबायन म्हणटा पळय घडी बरं. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणलो. तांचे लागीं उलोवन म्हणा लागलो की हांव संवसाराचो उजवाड. संवसाराचो उजवाड. जेजू शिवाय दुसरो उजवाड आसना. जेजूस म्हजो आनी तुजो उजवाड. जेजूस म्हजी आनी तुजी भलायकी. जेजूस म्हजी आनी तुजी वाट. जेजूस म्हजें आनी तुजें जिवीत. त्या खातीर हांव ह्या संवसाराचो उजवाडचें परतून हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. बिलकुल काळोखान चलचो ना. म्हणल्यार जेजूचो पाटलाव म्हणल्यार जेजू पाटी पडवे जेजू थंय जेजू सांगता जो कोण रावता तो काळोखान सांपडचो ना. मुखार वाचया. पूण ताका जिवीत असो उजवाड आसतलो. जिवीत असो उजवाड आसतलो. कित्याक जेजू आयला जिवीत दिवंक. ह्या बुधवाराच्या दिसा तो जेजू म्हाका आनी तुका जिवीत दिवचें आयला. आनी असले जिवीत दिवंक आयला की भरपूर ओमता त्या मापान तो जिवीत दिवच्या आमच्या लागीं तो आयला. त्या खातीर आमी जिवीत अनुभव करया. देवाचे उतार म्हणटा की जिवीत आनी मरण तुज्या मुखार दवरला. जे कितें जाय तें वेंचून काड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज आमकां जिवीत जायचें. मरण खंयचें ह्या संवसाराची पोकळ्यो गाजल्यो पातकाची संवयो पातकाची वाट्यो ही मरण अर्चत असते. कित्याक देवसार तातूंत रास करता. आज ताच्या ओनोण्याक ताच्या बुलोवण्याक ताच्या ओडण्यांक सांपडनासतना आमी नितीदारा देवा सांगता एक जावन रावंक जाय. पळय म्हज्या मोगाचेर परतून म्हणटा की आमकां तांचे मुखलो काळो उजवाडान बदलितलो आनी वांकड्यो तिंगड्यो वाटो हांव नीट करतलो. आज जी कितें आमची वाट वांकडी जाला आज तो देव नीट करतलो. तो लास्ट म्हणटा की हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचोच ना. हे हांव करतलो केल्ल्या शिवाय रावचोच ना म्हणटा. आज म्हणटा पुता भिया नाका. तुका उदर हाडटलो हाडल्या शिवाय रावचोच ना. सिर्फ तुवें त्या एका वस्तूक सोडूंक जाय. हन्ना भुरगें नातल्या वेळार देवाक म्हणटा की फर्स्ट सामुएल वाचया. बापूरबायन म्हणटा की फर्स्ट सामुएल चॅप्टर 18 थावन आमकां त्या सुद्दां मुखार वाचतना कळटा की कित्याक हन्ना भुरगें नातलें आनी हन्ना म्हणटा की हांव जाल्लें पयलो भुरगो. ह्या भुरगो हांव तुका समर्पण दिता देवा. आनी हन्ना गुरवार जाली. खंडीत हन्नान सांगल्या प्रमाणे देवाच्या तेंपलाक देवा भुरग्याक भेटोवन दिता. तसो भुरगो जावन सामुएल. कित्याक म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या जिवितांत थोडी वस्तू आमी सरेंडर करूंक जाय. ह्या बुधवाराच्या दिसा आमी समर्पण करूंक जाय. देवाक मानवनांतली वस्त आमी सोडूंक जाय. दुसरें देवाक मानवत तें आमचें काळीज त्या देवाक सरेंडर करूंक जाय. सोम्या आज म्हजें काळीज हांव तुका दिता. आज हांव त्या सुम्या सांगता बसया. त्या सुम्या सांगता रावया. ताचें तें नदर लावया. कशें हन्ना म्हणा लागलें की म्हाका वांजडी आसा जर तूं म्हज्या जिवितांत भुरगो दिते तो भुरगो हांव तुका सरेंडर करता. तुका सरेंडर. एकलोच भुरगो पयलो जल्मालो तोच भुरगो करून ती देवाक दिता. देवान तिका सोडलें गी. देवान तिका सांडलें गी. ना म्हज्या मोगाचें मुखली वळी म्हणटा की परतून तिका देवान भुरगें दिलें. सेम देव विस्वासी म्हज्या मोगाचें न्हू तो दिल्लो भुरगो हे प्रवादी जालो. देव सामुएला कडेन 3 पटी उलयता सामुएल. तसो देव आज तुज्या लागीं तुका उलो मारता आसा. हर एक घडी तुका लिटा रॉयसन हर एक घडी देव तुका उलो मारना आसा. देव तुजें नांव कण आपयता आसा. जेरोम्या 1:5 आवयच्या गर्भांत रश्या आदी तुज्या विशयां कळीत आसलें ताचें नांव तुज्या हाताच्या ताळटाचेर. आयजाया 49:15-16 तुजें नांव ताच्या हाताच्या ताळटाचेर ताणें घातलेलां. कोणेंय सांडला रे कोणेंय सोडला रे तो देव
तुका आयचे दिसा सोडचो येना सांडचो येना. साम 94:14 म्हणटा तो बिलकुल तुका सोडचो ना. जांफ्रो तुका ट्रान्सफर जाता आसा, जांफ्रो तुका आनी कितें समस्या येवन आसा, जांफ्रो कामांत समस्या आसा, जर तुज्या देवाचेर पूर्ण पातळी दवरून ताचेर तूं विस्वास दवरून रावते वयस जाल्यार कितें आसतें वयस जाल्यार तातूंत तुका जैत मेळटलें. आज जैत दितल्या त्या सुमया सांगता आमी एक जावन रावया, ताका अर्घ दिवया, ताका स्तुती करया गायनाद्वारे. ताका स्तुती कर म्हणटा आसतना, ताका आराधना करता आसतना हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया कशें देव आपल्या भुरग्यांच्या जिवितांत अद्भुत अजाप करता. देव कशें कश्टांत आसता मनशां त्या कश्टांत सुटका लाभयता. आज ताणेंच सांगलें उतरां टेस्टिमनी तुमी आयकत आसतना तुमकां कळटलें. आज अर्घ दिवया त्या सुमयाक. हर एक दिसा आपले उतार धाडून साम 107:20 म्हणटा की आपले उतार धाडून तो आपल्या भुरग्यांक बऱ्यापण लाभयता, बेसांवांनी भरता, कृपेनी भरता, वायट तो निवारता. त्या सुमयांक काळजाचो अर्घ तर म्हणया वेळा. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे ते राव जेजू मुझे ते तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. आत्मो म्हजो जेजू पयस पावलो, पातकान बुडोवन तुका विसरून गेलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. तुजे कृपेन तुजे दयेन तुजे थंय सोमिया पाटी परतलो. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. संसारांत हांव समाधान आशिल्लो, सोदून सोदून हांव सगळोच थकलो. हांव तानेलो हांव भुकेलो, मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. हांव तानेलो हांव भुकेलो, मोगान तुज्या हातांत दोशी जालो. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. ये जेजू मुझे थंय राव जेजू मुझे थंय तू संगी आसताना नाका म्हाका काय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हजें नांव लविना. हांव म्हज्या पुताची मांयची आनी म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हजो पूत 2nd इयरान शिकोन आसलो. ताका एग्जामांत बरे मार्क काडून 1st क्लास तो पास जाला. तशेंच बऱ्या कॉलेजींत सीट मेळच्या खातीर पेटिशन धाडलें. आतां बऱ्या कॉलेजीन ताका सीट मेळ्ळ्या. त्या देखून हांव कालसांत हांव अर्गां दितां. तशेंच म्हज्या मांयक सुमार वर्सांत हांव दोळ्यांचे समस्या आसले. डॉक्टरा लागीं टेस्ट केलें. ताणें ड्रॉप्स दिल्ले. तातूंत कांय बरेंपण जावना. मागीर एका दोळ्यांक ऑपरेशन केलें जाल्यार तेच्या दोळ्यांत दुकां येतलीं आनी कुरजुतले आनी कांय सारकें दिसनातलें. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पेटिशन धाडलें. ताणें वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें रिपीट करनासल्या. ताचे उपरांत दुसऱ्या डॉक्टराक कन्सल्ट केलें. ताणें टेस्ट करून ऑपरेशन केल्ल्या दोळ्यांक इन्फेक्शन जालां म्हणून ताणें सांगलें. ताणें दुसरे ड्रॉप्स दिले आनी आतां मस्त बरेंपण आसा आनी बरें दिसता.
त्या देखून धन्या देवाक हांव काल सांतावन अर्गां दिता. तशेंच म्हाका 10 वर्सां जावन शिरांचे समस्या आसले. हांव 3 वरांच्या मागण्यांत मागोन आसली. म्हाका वखदांय चालू आसली. ऑगस्टांत म्हाका EEG करूंक आसलें. रिपोर्ट नॉर्मल आयला. आतां मस्त बरेंपण आसा. तशेंच म्हज्या जिवितांत मस्त बरेंपण जालां. हांव मस्त भियेतालीं. तशेंच म्हजें बेंय आतां मस्त पयस जालां. 3 वरांच्या मागण्यांत हांव केदाळाय बसतां. तांतूं म्हाका मस्त हिलींग जालां. ह्या सर्व उपकारा खातीर हांव धन्या देवाक काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सुम्यान जेसू, होगलाप तुका सुम्यान जेसू, वंदन तुका सुम्यान जेसू. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. थँक यू जीजस. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. हांव दुबयतान उलयतां. क्रिसमसाच्या पयल्या हप्त्यांत आमकां शिप्पर वचूंक आसलें. वेच्या पयलीं हांवें ब्रदर प्रकाशा लागीं देवाचें उतार विचारलें. ब्रदरान म्हाका देवाचें उतार दिलें आनी आमकां ते इंटरनेटांनी आमकां बरे तरेन राखचें पसत. हांव तें रिपीट करूंक नासली. मागीर म्हाका इंटरनेट मेळनासतना मस्त प्रॉब्लम जालें. मागीर म्हज्या मॅडमीन म्हाका हॉटस्पॉट ऑन केलें. तिनूय फावटचें मागणें म्हाका आयकूंक मेळ्ळें. देवा जावं अर्गांनी होगलाप. अर्गान तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू. हालेलुया. 5 बसून सकाळी चढ आमी जण एकले उसारया आनी सांगात म्हणून म्हणया आमी कितें म्हणल्यार जॉबाच्या पुस्तकांत 22 वळी 28 भोव आपुरब्यान म्हणटा की आमकां उतार पळया तुज्यो सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो, सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उसवाड फांगतालो. जेजूस आमच्या जिविताचो उसवाड. आमी उसवाडान जिवची जावंक जाय. त्या खातीर उजवाडाक अनुभव करया. म्हज्या मोगाचे न्हू उजवाडात थंय आमी रावया. खंडीत जावन काळोख आमचे तन पयस वेतलो. काळोखाची निर्फळ कामां आमकां सोण पयस वेतली. आशिर्वाद बेसांवां आमच्या जिवितान देवान येतले. सांगतालो विस्वासान भावार्थान सगळे उसान म्हणया वाडार. जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28. तुजे सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुज्या वाटेर उजवाड फांगतलो. आमी मानून घेवया. कित्याक म्हळ्यार आज हर एक प्रॉमिस वाचता आसतना देव आमच्या जिवितांत ते करून दी आनी करतलो म्हणून विस्वास दवरया. कित्याक देवाचें उतरां सखत आसा. 5 पासून वाचता आसतना देवाचें उतर वाचता आसतना आमची काळजां हुलपाल्ल्या बरी जातली. न्हय गी सदां वाचता म्हणून वाचचें नाका. आमची काळजां पण एमोसच्या वाटेर वेता आसतना 2 जाणां शिसां मदें जेजू त्या स्वते रावलो आनी जेजू तांचे उलयता आसतना तांची काळजां सिंदल्या बरी जाली. पळय आमी जेवण पेद्रू पवित्र आत्म्यान बरोवन प्रसंग करता आसतना लोकांची काळजां सिंदल्या बरी जाली. बन उच्या बरी लासूंक सुरू जाली. तशेंच देवाचें उतर वाचता आसतना हर एक सकाळी हर एक घडी देव उसारतना कोणी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड म्हण न्ही. आमी वाचता आसतना आमची काळजां हुलपोंक जाय. आमची मनां परिवर्तन जावंक जाय. त्या खातीर देवाचें उतर म्हणटा की देवाचें उतर वाचल्यार मात्र पावना. ताच्या प्रमाणे जियोंक जाय. ताचे प्रमाणे चलोंक जाय. त्या खातीर हांगा आसची भासूनी आमी उसारता आसतना आमी क्लेम करया मात्र न्ही वायटा पाठ करया. परतून आमी वाचया आनी म्हणया. जॉब चॅप्टर 22 वर्स 28. तुजे सर येवजण्यो सुफळ जातल्यो आनी तुजे वाटेर उजवाड फांगतलो. ड्यूट्रॉनॉमी चॅप्टर 28 वर्स 8. तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतलेल्या सर कामांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशान तो तुजे आशिर्वाद घालतलो. जॉन चॅप्टर 8 वर्स 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत उरचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. जेरेमिया चॅप्टर 30 वर्स 17. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे घाय बरें करतलो. उलयता तो सर्वेस्पर. एझेकिएल चॅप्टर 37 वर्स 26. हांव तांचे कडेन एक शांतीचो करार करतलो. ससनाक थकतलो करार हो जातलो. हांव तांचेर आशिर्वाद घालतलो आनी तांकां वाडयतलो. आनी आज तुका वाडयतलो तो देव तुज्या सांगात आसा. ताच्या सावळ्यांत आमी रावया. परत हांगाचे 2 टेस्टमनी आमी आयकुया वळा. Praise God. Thank you, Jesus. This is Janice, and I would like to give the following testimonies. The wonderful miracle and marvelous miracles God has done for us in this year 2022.
first testimony would be, after 5 years of staying on rent, we have been blessed with our own house in Mumbai. Though we have taken loan, I'm sure in Jesus' name we will be able to pay off the loan as soon as possible. As we have started attending this prayer from the month of June, in these few months we have been able to get the house of our own. My second testimony is about my child. Whenever he had been falling ill, either he was down with fever or had rash all over his body, I had sent petition to Brother Prakash and also repeated the word of God, and my child was healed. The next testimony is about my mother. Last week, that is the day before Christmas, my mother was suffering with terrible pain in her kidneys. She went on repeating the word of God given by Brother Prakash, and immediately after some time she puked and started feeling better. All glory and praise to our Lord. The next testimony is about my husband. He got an offer, an internal posting opportunity that had come up in his organization. The first round of interview was on the 7th of December, and my husband repeated the word of God given by Brother Prakash, and he was successful in the first round. Praise God. Thank you, Jesus. Now he has a second round of interview, and I am sure in Jesus' name he will be able to attain success in this round as well. Sorry for the delay in giving the above testimonies. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. Glorify your name, Lord Jesus. Thank you, Brother Prakash, his team, and Divine Mercy Group. God bless each one of you. I am speaking from Mumbai. I want to testify about my job placement. I am currently studying computer science engineering. When I was in the third year, top companies began hiring students from my college. I was not getting selected in any of those. My mother then sent a petition to Brother Prakash, and brother sent us Bible verses which my family and me repeated every day. Within a month, I got placement offers from 3 companies and also a good internship opportunity. I thank the Lord for giving me a good job with a good salary. I also thank Brother Prakash and his team. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. पळया म्हज्या मोगाचें आयजाय चॅप्टर 54 वर्स 13, 14 आनी 15 भोव आपुरबायन इकडे वाचया. हांगा देवाचें तार म्हणटा की सगळ्या तुझ्या भुरग्यांक सर्वेस पर शिकयतलो. वर ते टेन्शन घेवन भुरग्यांचे अरे बाबरे भुरगे टेन्शन ह्या वर्सा टेन्शन घेवचें सोडा. भुरगीं कोणें दिल्ले? Psalm 127 वर्स 3. Psalm chapter 127 verse 3 भोव आपुरबायन म्हणटा की भुरगीं सर्वेस परचे देणे ताणें दिल्ले वर्ते देणे त्या खातीर हान्ना प्रथम भुरग्याक देवाक दिता. कितले वर्सां भुरगीं नातले पिनेनाचे आयकून थकोन गेली ती. कितले बरें ते काळीज पिंजले जाल्यार जल्मले भुरग्याक ती कोणाची आयकनासतना देवाक समर्पण दिता. तसो जालो प्रवादी सामुएल. म्हज्या मोगताच्या मय देवान आणकी तिचे उदार मन पळोवन भुरगीं दिलीच तिका. कित्याक पयल्यान पयलें तिणें देवाक समर्पण दिलें. आज आमच्या जिवितान पयलो जागो आमच्या देवाक दिवंक जाय. पयलो जागो म्हज्या काळजां म्हज्या सोम्याक. त्या खातीर सोम्या हें काळीज तुवें दिल्लें, हें काळीज फापसालां, हें काळीज पातकां बुडलां, हें काळीज जायचे पटी बुलोवण्याक वळख जाला. आज म्हजें पातकी काळीज हांव तुका दिता जेजू. ये आनी राव म्हज्या काळजां. जाकेव म्हणटा की जेजूक अनुभव जेजू जाकेवाच्या घरा येता म्हणल्यार तक्षण जाकेव म्हणटा की हांव अर्ध्यांतले अर्धे कोणाक लुटला तांकां दिवन सोडटा. उरले हांव दुर्बळांक दिता. म्हाका कांयच नाका. म्हजो जेजू मेळ्ळा म्हाका पुरो. म्हजो जेजू जाकेवाची काळीज पळया, जाकेव जिवीत पळया. म्हज्या मोगाचेर कंप्लिटली परिवर्तन जालो तो जाकेव. हांव जियेता आसतलें म्हज्या जेजू खातीर. सांपल पळया व्हडलो शिकपी मनीस जावन आसलो जाल्यार जेजूक अनुभव करून घेतलो वेळार कांयच न्ही म्हण चिंता, कांयच न्ही. त्या खातीर आमची काळजां जेजूच्या मोगान लासूंक जाय. कित्याक हांव आज तुमकां सांगता कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचेर हांव 6 days समजा 6 दीस 7 दीस आमच्या करूंक जावना. 6 दीस हांव पवित्र सक्रामेंता मुखार राती 11 to 5 वरां
कंटिन्यू आमी आराधन करनासल्या हांव आनी म्हजी एंटायर टीम त्या ह्या 6 दिसांनी त्या सुम्याच्या अगणीत मोगाक कितें अनुभव करनासलो कित्याक म्हज्या मोगाचेर थंयतान वळटा सकत येवक्रिस्त तें वळटा सकत म्हज्या मोगाचेर तुज्या आनी म्हज्या काळजाच्या हर एका विशयाक आज थंयतान ती वळटा दैवीक सकत त्या खातीर आमी येवक्रिस्ता विशीं सांगचें तुमकां कित्याक म्हळ्यार येवक्रिस्त वळोन दैवीक सकत मिसाच्या बलिदानान म्हज्या मोगाचेर त्या येवक्रिस्ता उंड्या तावन त्या मासातावन रक्तातावन येता दैवीक कृपा आनी सकत आमी जिवीत बदलिता मात्र न्हय आमची खन बेजारी पयस करता मात्र न्हय आमकां नव्या जिवन तो जेजू भरता ह्या वर्सां जाता तितलो वेळ येवक्रिस्त सांगत रावा ह्या देवाच्या मंदिरांत देवाच्या टेंपलांत इगर्जेन येवक्रिस्तान तबरनाकला सुम्या सांगता बसया उलया सगळे 6:30 मिस जालां 6:15 या 15 मिनटां त्या सक्रामेंताक बसा तुमचो दीस पळया नंदन जातलो बेसवानी भरतलो कुरप्यान भरतलो आशिर्वादीत जातलो कित्याक तो जीव दातर त्या उंड्याच्या रुपार त्या ताबरनाकला हजर आसा त्याच मिसाच्या बलिदानान हांव तुमच्या काळजांत येतलो मात्र न्हय तुमचे काळीज तो परिवर्तन करतलो तुवें त्या दीस हाताकडची कामां आशिर्वादीत जातली तूं केदीच सकला पडचो न्हय दिसान वयर येतलोय पळया परतून म्हणटा पळया सगळ्या तुज्या भुरग्यांक सर्वेस्पर शिकयतलो आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली तुज्या भुरग्यांक शांतीची भरती भोगूंक मेळटली म्हज्या मोगाच्यान 3 म्हयन्या पयले एका कन्वेन्शनान हे भयण एका भुरग्याक घेवन आयिल्ले आनी हो भुरगो 8व्या क्लासचो भुरगो आनी भुरग्याक सेपरेट म्हाका उलयचें म्हणा लागलो हांवें सर कितें जालें तो भुरगो म्हणा लागलो म्हाका समाधान ना 8व्या क्लासचो भुरगो आयचे कितले भुरगे आसा म्हाका समाधान ना म्हजे मती कितें जाता म्हण कळीत ना कन्फ्युजन हो भुरगो म्हणा लागलो हांव डिप्रेशन गेला ब्रदर कित्याक म्हण कळीत ना एकदम टेंशन म्हज्या मतीक समाधान ना हांवें सर मम्मी तुजो मोग करता येस ब्रदर डाडा मोग करता येस ब्रदर तर कितें प्रॉब्लम्स म्हाका कळीत ना ब्रदर कितें गी म्हज्या मतींत रेगला हांगा जेजू म्हणटा पळय हांगा म्हणटा की आपर म्हणटा की देवाचें उतर म्हणटा आनी शांतीची भरती तांकां भोगूंक मेळटली हांवें एकच सांगलें एवरीडे Psalm 121 वास भजन सदां वास पळय परतून जें कितें जावं फुरो खंयच्या इस्कालां जावं फुरो टीच खंय कितें तुका प्रॉब्लम जाला जावं फुरो देव तुजें मन उसवाडयतलो कंटिन्यू बरो वाचतलो देवाचें उतर म्हज्या अनेक कन्वेन्शनां ते नेबर अनेक गांवांत कन्वेन्शन आसतना सुमार 2 म्हयन्या उपरांत तो भुरगो आयिल्ल्या वेळार म्हणटालो की ब्रदर आतां सदांच रायज वीथ जिजस मागणें हांव पळयतां आनी मात्र न्ही आतां घट्ट न्हीद पडटा शिकोवंक की बरी म्हजी उजवाडला पयलीं हांव देवाचें उतर वाचिनातलो आतां देवाचें उतर वाचतें आसा हांगा म्हणटा की परतून वर्स 14 पळया नितीवंतपणाच्या बुनयादीचेर हांव तुका थीर करतलो दगदोन येतावन तूं पयस आसतलें कसलेंच बे तुका आसचें ना अकंत तावन तूं पयस आसतलें तो तुजे सरशी ते तुजे सरशी येवचें ना पळया अकंत तावन तूं पयस आसतलें तो तुजे सरशी येवचो ना अकंत भिरांत कावचिनी तुजे थंय येवचीच ना कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सांगात आसा एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजांत दवरया बऱ्या रितीन आयचे देवाचें तर वाचया आज समेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया दैवीक पदवी आमी अनुभव करया आज तसो जेजू आमकां आशिर्वादीत करूं दी आयज हो दीस जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आराम करया तो जेजूच तुज्या सांगात आसा मोगाळ इश्टा जेजू कितें आयसीयूंत आसा वेंटिलेटर आसा मरणाचे आसा लास्ट स्टेजीर आसा पिड्यान वळवळटे आसा जेजू ह्या हर एका बाबडीची काकूत कर आज बरोस सांडून जिवच्या हर एका तुज्या भुरग्यांचेर नदर लाय तांची बिरमत पाव तांची काकूत कर कितलो पिड्यान आसा हॉस्पिटल आसा ब्लड चेकअप ते आसा कितलो काम ना कामाचे सोदनेर आसा हे सगळे समस्या तुज्या मुखार उबारता जेजू तुज्या रक्तान नितळ कर आशिर्वादीत कर तुजी दैवी कृपा आम्हा सर्वांच्या आमच्या जिवितांत देवे तुज्या भाग्यवंत रक्तान नितळ कर सगळ्या वायटांत निवा सर्गीच्या ग्रेस कॅन आमकां जण एकलो तूं बरो म्हणून तुज्याले परतून मागता आमेन प्रेज लॉर्ड म्हज्या मोगाचेर फलांचो ब्रेसा जावन आसा दाय कर्ण हर एकली फलां बॉम्बेंत आसली कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश 7:30 मेस 7 to 9:15 भुरग्यांक तरणाट्यांक पिडे वतात विशेष मागणे नवे वर्साचे पयल्या हप्त्याचे विशेष बेसवां आमी जोण एकले अनुभव करया तशेंच म्हज्या मोगाचेर आज दुसऱ्या दिसाचे कन्वेन्शन आसा येया समेच्या मोगाक अनुभव करया फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस 6 तारखेर सेंट जॉन द इवांजेलिस्ट चर्च मरोल परतून म्हणटा फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस 6 तारखेर
सेंट जॉन द इव्हांजेलिस्ट चर्च मरोल सकाळी 10 तावन 3 वरांपर्यंत अर्गा वाकाणी आराधन मिश्रचे बलिदान विशेष रितीन पेकोणीच्या मागणी आसतले. दया करून त्या सुवातेर हजर जावया. तशेंच ह्याच शुक्रारा शनिवारा आयतारा जानेवारीच्या 6, 7, 8 सेंट अँटोनी चर्च साकिनाका 3 दिसाची ओपन आउटरीच वर्साच्या पहिल्या हप्त्यांत 3 दीस आम्ही सोम्याक दिव्या. सांजेर 6:30 तावन 9:30 वरांपर्यंत कोंकणी मीस सुरू जातले. 6:30 तावन 7 ताच्या मागीर 7 तावन 9:30 विशेष आराधन. हांव फादर नॉयल आनी तशेंच फादर हेनरी हर एक त्या स्वता आसतले. एकामेकाक सांगा आनी जाणकले 3 दिसाच्या ओपन आउटरीचाक तुमी जाणकले हजर जाया. विशेष पिड्यावंतां खातीर भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे आसतले. एकामेकाक सांगा आनी सुमेची दैवी सकत ह्या 3 दीस आमी अनुभव करया. आमेन. परतच्या टेस्टमनी आमी आयकुया. हांव सुनीता गोम्स सागर तावन पयले हांव अर्गान दिता धन्य देवाक. हांव पयले म्हजे पुताचे साक्ष दिवंक आशेता. प्रितम इस्कलाक वेतनतालो मस्तूर येतालो. आमी डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घाले आनी तेणी वर्ड ऑफ गॉड दिले. आमी ते रिपीट करनासली. आतां तो बरे रितीन कुशींत इस्कलाक वेता. अर्गा जेजू होगळाप जेजू आलेलुया प्रेज द लॉर्ड. हांव साक्ष दिल्लेले लेट जालेक देवा लागीं चूक मागतां. दुसरो साक्ष जावन आसा म्हजे जेनेटीक रिपोर्ट नॉर्मल एज म्हूण हांव पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान वर्ड ऑफ गॉड दिले ते रिपीट करनासले. ते रिपोर्ट नॉर्मल आयले. ब्रदर प्रकाश आनी तेंच्या टिमाक हांव देवा लागीं मागतां. अर्गान जेजू होगळाप जेजू प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीजस. आलेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. हांव शायनी मरिया कासरगोडूतावन म्हज्या मम्मीची साक्ष दिवंक आशेता. 1 वर्सा पयलें म्हज्या मम्मीक सर्जरी जाल्ले आनी किमोथेरापी तशेंच रेडिएशन जाल्लें. ह्या वेळार आमी डिवायन मर्सी ग्रुपांतावन वर्ड ऑफ गॉड आमकां दिल्लें. तें आमी रिपीट करनासलीं. आतां रिपोर्ट नॉर्मल आयलो. देवान म्हज्या मम्मीक राखून व्हेल्ल्या खातीर हांव अर्गां आनी होगलाप दितां आनी तशेंच साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावता. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जीसस. लव यू जीसस. Praise the Lord. I am Riona from Bangalore. I want to thank God for all the wonders that Almighty has done in my life and in my family's life. Today, I want to testify about my fiance who was trying to get a visa to move to Canada since 2020. It was taking a way too longer time, and then my mom told me to send a petition to Brother Prakash. He gave us Jeremiah 32:27, which we repeated every day during our prayers. In August this year, he got his visa and he is in Canada now. Apart from this, there are many blessings all of us in the family have received and we keep receiving in our day-to-day lives. We all in the family participate regularly in the morning and in the evening afternoon prayers. I specifically want to thank Brother Prakash and his team for always praying for us. Praise the Lord. Hallelujah. अर्गान जेसू होगलाप जेसू महिमा जेसू. हांव भायल्या गांवांत वावर करनासा. एप्रील म्हयन्यान अचानक जावन म्हजो पासपोर्ट भायर पडलो. खंय सोदल्यार म्हाका मेळोंकूच ना. तशें डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पिटिशन घालें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. तें हांव सदां आनीक रिपीट करनासलीं. तशें सप्टेंबर म्हयन्यान म्हजो पासपोर्ट बऱ्यान आयलो. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. म्हजी दुसरी साक्ष म्हाका मस्तू तेंपातावन कोंकणी हाडली. राती न्हिदोंक जायनासलें. तशें हांव वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करनात आसली. तशें म्हजी कोंकणी बेगीनच गूण जाली. तिसरी साक्ष हांव कामाच्या सोदण्यार आसली. एक बरें काम मेळ्ळ्यार हांव साक्ष दिता म्हूण सांगलें. आतां म्हाका बरें काम फावो जालां. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. तशेंच म्हजे खातीर मागिल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक
देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गान जेजू, होगलाप जेजू, महिमा जेजू.